हाय गायस, सोजमता तुम्ही बरी आसात म्हणून सबस्क्राईब. आमचे पट भरला सगळ्यांक तुमका काळजाचे खोलायन खावन देव बरें करूं. कित्याक खेस्तीचे सबस्क्रायबर 500च्या वयर चडला. गायस सोजमोता तुमी सगळीं बरी हा म्हणून येस अँड वेलकम बॅक टू माय चॅनल. योकार तुमकां सगळ्यांक. सो आयज आमी वयता डिनराक. कित्याक पूण प्लेस अजून आमी डिसायड करू. डिसायड करूंक ना, बट डिनराक कित्याक वयता गायज बिकॉज लास्ट व्लॉगान तुमी पळयलां आसतलें की माझी कामावली फ्रेंड आहली ती केजल. तेजो 21st बर्थडे रिसंटली जाला गोंया आणि वी वॉन्टेड टू सेलिब्रेट अलॉंग विथ हर. सो टुडे वी आर गोईंग आउट डिनराक. आणि आमचे 500 सबस्क्रायबर 500+ सबस्क्रायबर्स अँड वी आर काउंटिंग. आय सो ग्रेटफूल. आमकां खबर बसून आसली लायक इतले फास्ट तुमी लायक आमकां इतलो मोग दितली. अँड आय थिंक ऑल द कोंकणी व्लॉग्स आमचे इतले तुमी लायक केल्या, सपोर्ट केल्या. अहेच आमकां सपोर्ट दाखया गायज. आनी आमी तुमकां किचनान रोकडी मेवतली. ओके रोकडी मेवतली फाल्यां ऑर मे बी इन सम डेज. फाल्यां मिन्स व्लॉग सदां लेट वयता गायज. सो तेका लागून तो फाल्यां म्हणटा. काळजाचे खोलायेन थांब तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. बट जेन्युअनली गायज हें कावजानसानूच म्हणटा तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं बिकॉज दीस फॅमिली इज ग्रोईंग रियली फास्ट. आमची ही फॅमिली फोऱ्यांनीच फास्ट वाडटा अँड आय एम रियली हॅपी दॅट वी आर ग्रोईंग बिगर अँड बेटर. सो थोडी इंग्लीश मध्ये येता सो डोंट मायंड. 1000 जाल्यार पुरो जातले बट अहोच आमकां सपोर्ट करा, अहोच आमकां मोग दाखोया आनी डोंट मायंड विथ दीस नेल. ओके ही गेली आनी कांय ऑप्शन ना. टायमूय मेळोंक ना करूंक. सो दॅट्स प्लीज एक्सक्यूज. इट लुक्स लायक अहें दिसता की सोल्जर डान ना अहें दिसना की म्हाजें एक बोट मोटकें जस्ट लायक मी. सो एनीवे आमी आतां भायर सरता, तेका पीक करतली आनी तुमकांय आमी बरोबर वता अँड आय विल शो यू. रोकडी मेवची. सो गायज फायनली आमी केजलाक मेवल्या. ओके हाय गायस, कशे आहात तुम्ही? आणि मालवटूय हा. सो आमी आतां जेवपाक वयता. सो कोल्ड. सारकें थंड हा. ओके वारें मारता न्हू रे. सो केजल आमकां ट्रीट दिवपाचें हा येस. जेवपाक. कोको इन कोको. खोखो वयता आमी खोखो. ऑलरायट गायज सो तुमकां आमी शिवरींग वयता सारकें आनी आमी सगळीं शिवर कडकडो खाता शिवरींग न्हू कडकडो खाता. सो आमी तुका मागीर भितर मेवता. सो गायज हें सगळ्याक हिंगा तिंगा आहा बट फायनली आमी भितर पावली आनी चड लोक आहा मातशें दाखोवपाकूय वियर्ड दिसता. आनी केजल लिपॉन हा सद्याक हांव न्हू कित्याक तें वाय आर हायडींग युअर फेस. फेस रिवील लेटर. फेस रिवील. केजल फेस रिवील करूया तुजो. टन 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 आणि हो मालवट हांवूय रिवील करू दे. रिवील करू ना. आमी टेबल बुक केलेलें सो बिटवीन 8 to 8:15 वी ऑन टायम. पूण बरें बिझी आहाय सॅटर्डे सो आमकां मातसो टायम लागतलो. इतले ओवर ना बट टेबल्स आर बुक सो मातशें आमकां बसयला एके कडेन. आमकां ते बेजिकली टेबल एम्प्टी जाताच टेबल दितले बॉस्का दितले. हाय गायस, देव बरो दीस दिवं तुमकां सगळे. देव बरे रात. कशे आहात तुम्ही? सोजमता तुम्ही बरी आसात म्हणून आयज आमी कोकोआंत येयलाय. ओके खोखो. आमी मेन्यू डिसायड केला. ओके मालबटान डिसायड करूंक ना, आयन आनी केजलानूच डिसायड केला. सो गायज आमी आयन आनी केजलान मातशें डिसायड केला. जॉन आनी ड्रिंक्स आमी डिसायड केल्या. येस. सो तूं जॉन कितें घेता? वी आर टेकिंग अ बास्केट ऑफ द पापड लायक द पापड घेयल्या. पापड आणि चटणी गेल्या. पापड आनी चटणी आनी कितें घेता आमी? आणि आम्ही चिकन कोको स्पेशल चिकन 65 घेतला. ओके आनी वाय वाज स्पीकिंग लायक यू. ते म्हाजे भशेन जाता गायज. हांव उलयता ते आणि भशेन. हॉट गार्लिक हनी फिश केला. आणि वॉट एल्स? आणि हे 65 सांगलें. या तीन वस्तू केले सद्याक आमी स्टार्टर्स. मेन्स आय थिंक वी कॅन डिसायड. ऑलरायट. अँड ड्रिंक्स हांवें घेतला पायनॅपल क्रश, तेणें घेतला पॉस्टा मार्टिनी, मालवणान घेतला. कितें गेला? बाला स्पाइस राम गेला. तें आनी म्हणोंक वचनाका कोण बाला गेला. बाला बाला स्पाइस बाला स्पाइस राम. आता काय नाही.
मागीर येयल्या उपरांत जेवण तुमकां दाखयता रायट येस तुका लेवणोता लेवणता पते म्हूण आय विल लेवटा यॉल गायज तेंकडे अमोललो मेन्यू हा कोंकणी प्रॉन्स मसालाय हा आनी एक कडे वाचलेले गोवन कित तरी काफ्रियाल ना गोवन चिकन काफ्रियल वेर इज इट वेरी गेल ते न्यू हे पळय गोवन चिकन काफ्रियल म्हणून एड केला न्यू एड केला तेणी मेन्यू खबर ना गायज कशें आसतलें पळय तें टेस्टी वॉट बट आमी मातशें रिस्क घेयना केन्ना केन्ना बरें आसता बट गोंयकार बी शेफ हा आसतलो यू नेवर नो पूण आमी रिस्क घेवंक ना ओके आमकां जाय तें मातशें केलां मागीर जाय जाल्यार पळोवंक जाता गायज तुमकां एम्बियन्स पळोवपाक जाय हे बार आमी टेबल बूक केल्ले 8:15 आनी आतां जाल्यार 8:20 सॉरी 22 हय आवयस I'm losing my patience. Okay? I'm losing my patience. I don't know what to do. Coco बहुत पेंगेला था. कोको बता दे. I know what are you? Unscripted live with Cassie. सो हांवें तुमकां सांगलेलें गायज हांव जे भाशेन मोठकें ते भाशेन म्हाजे बोटूय मोठकें Malbert. What's up, Malbert? राहुला हे बॉट कव्हर केला कॅमेरा अरे कॅमेरा No, कवर no, no, I can see. आम्ही राहुल्या सौरा येईल सोरो तेजोच येयला गायज आमचो येवंक ना त्यांचं कॉकटेल रेडी झालं जस्ट वेटिंग फॉर अ प्लेस टू सिट भूक लागल्या गायज आमकां सारकी भूक लागना केजर Oh my god, yes. I'm so hungry. Maka book lagल्या. पोटा ऊस पेटवला. उज पेटवला म्हाकाय म्हणूंक जाय पोटा उज पेटवला See again? पोटा उज पेटवला 5 मिनिटांनी टेबल दी तुम्ही आमकां बोगले यो गायज आमचे ड्रिंक केला त्याचो बरें जाय This is pineapple crush, Corn Star Martini, and बाला सो आय थिंक आमकां ड्रिंक्स येयले पूण टेबल मेळोंक ना 5 मिनिटांनी 5 मिनटांनी दिता खंय गायज 5 मिनटां पळयता आमी तेचे काउंट कोता. I mean, ना गेले ते गेली मागीर आमकां मेळता टेबल ओके पळोवया फायनली गायज आमकां मातशें टेबल मेळ्ळें हिंगा मातसो आवाज चड व्हडल्यान आहा पूण आमी जाता तितलो ब्लॉग करतलीं ओके टेबल मेळ्ळें yes. कितू वक्तान. आतां स्टार्टर केन्ना मेळटलें खबर ना आवय एक और जातालें. डिसायड आमी केला की होय. त्यांचे जेवण रोखडे बिकॉज इट इज कोण दवरलेले आसताय त्यांचे सॉस पळोवया गायज पळोवया खबर ना अजून पासून सद्याक आमी आमचे ड्रिंक्स येयले आनी आमी आतां चेअर्स करता दोगली आमच्याच कोरिया And happy birthday to happy birthday again to Kezel. Thank you. I don't feel 21. And देवान तुका सोबार देड्यांनी भरू देव बरें करूं. काळजाची कोलायंताव हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. या केजल आपल्या जे डॅडी कडेन उलयता कोंकणी गायज आमचे मातशे सद्याक स्टार्टर्स येयल्या आमकां सगळ्याकीन चड लायक न्हू रे पापडन टॉच घाल हुंय आमचे इन्फ्लुएन्सर डू यू फॉलो हर पेज गायज सांग तुजी पेज फीड Kizu D'Souza. पळय कितें कितें करचें पडटा तें गायज आमकां टेबल लेगीत पावना गायज हिंगा चड इचपा भायर चड वस्तू येयल्यो एकाच बारा आनी आमचो पापडूच खावन काबार जावंक ना न्हू आजुनी पापड खावन काबार जावंक ना सांगलेले त्यांनी दुसरे टेबल दिले एक्चुली दुसरें टेबल मेळपाचें आसलें पूण दिलें धाकटें टेबल सो घेयलां पळय तितलें आमकां पावना आनी आमचो पापड खावन काबार जायना कितें येयलां तें तुमकां दाखयता गायज सो केजलाक तीक लागलें कित तरी चटणी एंड ऑल द चटनीज आर बरी गूड गायज लायक वेरी नायस टेस्टी केजलाक तीक खावपाक जाय आसलें तीक लागलें ताका फायनली वेरी नायस This is खुंयचे हात दाखयता तूं and chicken 65. हाव यू नो I know. ओके कूक ते गायज शेफ And hot honey fish या and jeera chicken.
कितें जिरा चिकन ताका कितें तरी तीख लागले काय खबर ना कितें लागले ते आणि अनेकूय वस्तू लागे आणि हे सांग तितून कितें आहलें गो कुरकुरीत भिंडी कितें आहा तितून भेंडे ते म्हाका जाता कुरकुरीत भिंडी ऑर्डर करूया म्हाका जाता कितें आहा तितून आमळे भेंडे जेवया गायज जेवया ओके आमकां सगळ्यांक भूक लागल्या लोक म्हणटले आमी सारकी भुक्कड पळय स्टार्टर्स आमी इतले ब्लास्ट केला चड वस्तू हाडल्या स्टार्टर्सान आमी सो जेवणाक कितें करता मेन कोर्स खबर ना पळोवया सांगता दाखोवता तुमकां गायज तुका केजल कितें दाखोवपाचें आहलें ताका तीख लागलें पळया पापड घेता ते पापड घेतला ग्रीन चटणी सगळ्यो चटणी आं आनी द रेड वन I don't want to eat the other one. 1, 2, 3. पिझ्झा बरं लागता पूण तीख लागता पूण बरें लागता गायज आता केजल कितें ट्राय करता Passion fruit. काय ट्राय कर आंबट आहा Ambot aha. आंबट व्हॉट यू वूड से इन कोंकणी Ambot thick. आंबट केजल पोते हे ट्राय करतले खंय ओके इट्स अ पॅशन फ्रूट ते तोंड पळया रिएक्शन तो बटन दाबून विसरले हांव आनी रिकॉर्ड करून विसरले मालपेडान आनी एक ड्रिंक केला आनी हांवें केजलाचो ड्रिंक केला केजलान गेला पण तमला काय नाही गेला काय वॉट इज दॅट पायनॅपल Pineapple crush. पायनॅपल क्रश सो कित्याक म्हाजो मातसो स्ट्रॉंग आहलो ताका लागून माय क्रश यू and I'll crush you गायज आम्ही केजला केक काढला ओके केजलाचा बर्थडे आणि म्युझिकही घायला पाहिजे इट्स माय बर्थडे इट्स माय बर्थडे या हॅपी बर्थडे केजल बर्थडे हॅपी बर्थडे आणि कितें 2 उतरां बीन म्हणपाची हा गायज केजल आपल्याची 21st बर्थडेची स्पीच हिंगा दितले First, I would like to thank the Almighty Lord for मालवणाक बिलीक जायना गायज the beautiful 21 years of life He has given me. And I said I'd like to thank my parents for making me who I am today. And thank you everyone for watching Kesha's video. सो गायज आमचे जेवण जालें बरें पार्टी बरी जाली न्हू Yes, pot bola पॉट guys. चड बोल्ला केजलाचे ताका जेम येता तेणे इतले जामो काडल्या गायज इतल्यो ते उलयता फरे म्हूण जामो चड काडल्या न्हू गो डिड यू खाव Nidata, hain nidata. हाय न्ही देता होय न्ही दोता Nidata. And ऑलराइट सो डिड यू लाइक द फूड yes, the food was nice. It was yummy, but the service was bad. सर्विस तितली ग्रेट नाहली गायज इतली बॅड आहली पूण वी ओके दॅट्स द फूड बट वी एन्जॉयड न्हू Yes. पूण बरो पावस पडला Guys, I like the surprise of Cassie and Malbert. Like they got a small ते cake. थोडे गायज आमी तेच्या बड्ड्याक Cute. आमी तेच्या बड्ड्याक पावला जेस्चर सम स्मॉल जेस्चर I love बेसिकली this. सो दॅट यू फील स्पेशल यू नो फॉर अ Thank स्पेशल you. गर्ल सजमोता तुमकां रा बस गेली आवाज येता सजमोता तुमकां सगळ्यांक हो व्हिडिओ हो आमचो व्लॉग लायक जाला आसतलो म्हणून लायक जालो जाल्यार Like करात, share करात आणि subscribe करात. सगळ्यांक तुमकां काळजाचे खोलायन थावन देव बरें करूं कित्याक खेस्तीचे सबस्क्रायबर 500च्या वयर चडला. पायशीच्या वयर म्हणजे एक्सेंट येता काय मातशी एक्सेंट येता तुमकां सगळ्यांक काळजान सान देव बरें करूं तुमी फॅमिली ग्रो कोत्ता म्हणून आनी आमकां सगळ्यांक मोग दाखयता सपोर्ट कोत्ता म्हणून आनी सजमोता तुमकां हो व्लॉग लायक जाला आसतलो म्हणून लायक जालो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करा Don't forget that, guys. आनी आमी तुमकां मेळटा नेक्स्ट व्लॉगान फुडल्या व्लॉगान अँड अंटील देन बाय पयलीं धांवता पय रे कळ्ळें तें I'll play snowman.
Albert, what do you think about this? ते मागेच आता गाडीन एसी घ्यायला काय होईल? आम्ही आता बोलल्या गाईस गाडी थोडा आणि हे सगळं एसी घ्यायला होईल. Guys, I'm Frosty the Snowman. Frosty the Snowman. I don't know. मागे पुढे नको. Awage. दुखता. किती दुखत बाय. किती दुखता. पॉटन जॉन हा तिथले दुखता गाईज. Guys, आमगे पोट दुखता.